A14. Emoja ugrasa kora I Jesuची आज्ञा मानून बावार्थ्यानो फुडे सरा मिसबेटोंग मोन्नी तोड करून याज्ञिक सेवक भितर सरता कधी गायन करून मिसा बेटेकाचेर सायत ल्हान व्हडपात कांची दूख दवरून. देव बरो दीस तुमकां सगळ्यांक. तुमकांय देव. मोगा बाबून ह्या वेळार आमकांच आमी देवाचे आदीन करुया आनी मागुया एकामेका पासून. आदी करून जी आमची भाव भयणां कश्टा दुखान पिडेन वळवळ्यांत आसात तांकां बरी सावधानी भलायकी. तशेंच मागोया जे आयज आपल्या काजाराचो आनी जल्माचो दीस संभ्रमतात आनी काजाराची तयारी करतात तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार किरीत भाशेन आमी मागता. फादर विकी पासत जो आयज आपल्या जल्माचो दीस संभ्रमता देवाचो आशिर्वाद देवान ताका सदांच आपल्या कृपेन आनी आशिर्वादान भरून बरी सावधानी भलायकी ताका फावो जावं म्हणून आमी मागुया. तशेंच मागुया शांती पासत आमच्या देशाच्या सरकारान आनी देशाच्या सरकारांनी शांती पासत पावलां मारून तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागुया. मागुया जाणी आपल्या पासत मागोवंक सांगलां आनी जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाचे आधीन करुया. तशेंच आयज किरीत मागुया तमिळनाडू केरला वेस्ट बेंगाल आसाम 4-5 राज्यांचे आयज निकाल जाहीर जातात. तर वेचून काडलेल्या मनशांनी फुडाऱ्यांनी खेरीत आपल्या पोरजेक बरेपणान जिवंक तांच्या हिता पासत वावरूंक जे सरकार येतले तांकां त्या सगळ्यांक आमी देवाचे आधीन करुया. देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. शांती तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. मोगळ्या भाव भयणीनो आयच्या वाचपांनी आमी आयकतल्या एक तराचे भावार्थाचे आव्हान जावन आसा आनी त्याच बरोबर आपल्या जिविता वरवीं खिरीत देवाच्या एकवटान जिवंक. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता कशे तरेन पावलू आनी बार्नाबास तांकां एक तरेचे आव्हान तांच्या जिवितांत येता. जेन्ना ते देवाची बरी खबर परगटूंक लागतात लोक तांकां कश्ट आनी धुमाळो दितात तांकां जिवेशी मारूंक प्रयत्न करतात. पूण पावलू आनी बार्नाबास आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना सभे मजार लोकांक जेजूची खबर परगटतात देवाचे राज परगटतात आनी अशे तरेन ते आपल्या आपोवण्याक विस्वाशी रावतात. आनी त्याच बरोबर जेन्ना लोकांक तांच्या उतरार विस्वास तांकां फावो जाता लोक तांकां देव म्हणून समजता तांकां पुजूंक आनी तांकां नमस्कार करूंक येता. पूण पावलू आनी बार्नाबास खालतेकायेन लोकांक जाणीव करून दितात हे सगळें जे कितें आसा देवाच्या कृपे वरवीं. आनी म्हणून जे लोक तांकां पुजूंक येताले तांणी खालतेकायेन तांकां दुरुस्त केले वा तांकां जाणीव करून दिली ते मनीस जावन आसात म्हणून. आनी खरो देव आसा तो सर्वेस्पर देव ताका पुजूंक आनी ताचेशी तांकां खिरीत तांची काळजां मनां वळयतात. दुसरे वाटेन म्हळ्यार जेजू आमकां आश्वासन दिता. जो कोण म्हजी उतरां सांबाळटा जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजी उतरां सांबाळटलो आपूण दाखयलेली वाट चलतलो म्हणून. आनी ताचो परिणाम म्हळ्यार की देव तांचे सोबे आपले निवास करतलो.
आनी म्हणून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां हें आश्वासन दिता पवित्र आत्म्याच्या देण्याचें, की जन एकल्याक पवित्र आत्मो फावो जातलो. एडवोकेट जो शराती जावन आसा तो आमकां मार्ग दाखयतलो, आमकां शिकयतलो आनी आमच्या जिवितांत उजवाड फावो करतलो. खेरीत होच पवित्र आत्मो बार्नाबस आनी पावलूक फावो जालो आनी हेरां धर्मदुतांक, आनी ताचे वरवीं आदारान आनी कृपेन तांणी जेजूक परगटले, भावार्थाचें जिवीत जिलें आनी दुसऱ्यांक भावार्थांक आपयलें. तर मोगळा भाव भयणीनो, आयज जेजू आमकां खेरीत ही खात्री दिता. जेन्ना आमी ताच्या येवजणे प्रमाणे चलोवंक आमी प्रयत्न करता, जेन्ना आमी ताणें दाखयलेली वाट चलोवंक आमी प्रयत्न करता, आमकां तो पवित्र आत्म्याच्या कृपेन भरता. पवित्र आत्मो आमकां खेरीत खालतेपणाचें जिवीत जिवंक, विस्वासाचें जिवीत जिवंक आनी मोगाचें जिवीत जिवंक आमकां प्रेरणा दिता, आमकां आदार फावो करता. तर ह्या मिसांत वांटो घेतना मागुया ह्या देण्या पासत की देवान आयज आमकां देखून त्याच पवित्र आत्म्यान आमकां भरूंक आनी खालतेपणान आनी विस्वासान आनी मोगाचें आमी जिवीत जिवंक ह्या मिसांत आमकां ही कृपा मागोया. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ती परिवांटो घेवच्या खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया आनी म्हणुया. सोड परवेदा देवा खाले तुमकां भाव भयणून म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच सांकवान मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती कर म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुझ्या उजव्या हाताच्या बळान तुझ्या कुटुंबाक सासणाच्या आलाश्र्यान वेंगय, अशें तुज्या एकल्याच जैनीत पुताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं सर्व खोटेपणांतली वांटून सर्गीची देणी जोडून आनी फुडें वचूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. धर्मदूताच्या क्रत्यातले वाचप. सेकी जुदेवांनी आनी हेर जातीच्यांनी आपल्या फुडाऱ्या संगाता मेळून धर्मदूतांक इजा दिवंक आनी पात्रांक तयार केली. ही खबर धर्मदूताच्या कानांत पडटच ते थंयचे पळण धांवले आनी ओलिकायोनियाच्या लिस्त्रा आनी देर्बे शेरांनी आनी तांचे भोंवतीच्या सुवात्यांनी वचून ताणें आसरो घेतलो. हांगय ते सुवार्ता प्रगट करूंक लागले. लिस्त्रांत एक बांगडो मनीस बसून आसलो. तो जल्मा थावन तोंटो जाल्ले नेमती तो केदिकत चलोवंक नासलो. असे बसून आसता पावलाच्या उतराक तो कान दिवन आसलो. पावलान ताकाच पळयलो आनी गूण जावचे सारको ताका भावार्थ आसा म्हूण समजून व्हडल्या ताळ्यांत ताचे लागीं म्हळें, तुज्या पांयाचेर नीट उबो राव. तवळ तो तोंटो सटकन उठलो आनी चलोवंक लागलो. पावलान केल्ले ते लोकांच्या जम्यान पळयतच ताणें आपल्या लिकावनी भाशेन बोब मार म्हळें, देवच मनशाच्या रुपार आमचे मदें देवून आयला. आनी बार्नाबासाक ते जीवूच मानताले. आनी पावल मुखेल भाशणकार देखून ताका हिरमोस म्हणून आपय लागले. आनी शेरां सामकार आसलेल्या
जेऊस देवाच्या देवळांत पूजा करतालो. तो याजक सहित फुलांचे हार घालून नेटयलेले पाटे घेऊन दारवाटे सरसी आयलो. तो आनी लोक सांगाता मेळून धर्मदूताक यज्ञ भेटोवन चार असले. पूण बारनाबासान आनी पावलान ही खबर ऐकून आपली अंगवस्त्रां पिंजली आनी लोकांच्या जमामध्ये प्रवेशून ते बोग घालीत धांवले आनी म्हणाले, इश्टानू, तुमी कितें म्हूण अशें करूंक फुडें सरल्यात? आमी तुमचे बरीच मनीस, पूण ह्या कुरड्या देवाक पाट कर. अंतराळ, पृथ्वी, दर्यो आनी तांतून आसा ते सर्व रचलेल्या जीवन देवा थंय तुमी परतय म्हळी सुवार्ता घेवन आमी आयल्या. फाटल्या काळार सरपळजांक आपापले वाटेन लोक देवान सोडले, तरी आपूण करताले त्या बरेपणावरी आपणाचेच विशयान साक्ष दिनासतना तो रावलो ना. मळबार थावन पावस आनी काळाक सरी जावन बेळे दिवंक ताणें दया केली. असे गरजे पुरत्याक खानान तुमकां दादोशी कर. तुमची काळजात आनी संतोषान भरली. इतले सांगोनी त्या जम्यान आपणाक यज्ञ भेटोवचे हाडूंक तांकां विशेष कश्ट जाले. सर्वेश्वराचे उतोरे. लक्ष्य वडुपकार. सर्वेश्वराच्या उतराक आमचो जबाब जमली. सर्वेश्वराक जय. जय. आमकां न्हय सर्वेश्वरा, आमकां न्हय. बगर तुज्या नांवाक जोडून घे महिमा. तुज्या मोगापासून, तुज्या विस्वासीपणा पासून तुका महिमा पावो. तुमचो देव खंय आसा असे अनुभवार्थ्यांनी कित्याक म्हणचे? जबाब सर्वेश्वराक जय. सर्गार आनी प्रितू मेर आमचो देव आपणाक जाय ते सगळे करता, पूण ताच्या मुर्ती रुप्या भांगाराच्यो मनशाच्या हातांनी घडल्यो. जबाब सर्वेश्वराक जय. सर्ग आनी प्रितुमेचो रचणार सर्वेश्वर तुमचेर आशिर्वाद घालो. सर्ग म्हटल्यार सर्वेश्वराचे, पूण प्रितू मनशाक ताचे देणे. जबाब सर्वेश्वराक जय. उद्गार सर्वेश्वरा जय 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 जय. पवित्रात्मा तुमकां सगळे शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां ते सकट तुमच्या मनांत हाडटलो. जय सर्वेश्वरा, जय सर्वेश्वरा, जय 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 जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसो. जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका येसुम्या. अध्याय 14 ओळी 21 ते 26. जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, म्हज्यो आज्ञा घेता आनी पाळता तोच म्हजो मोग करता, आनी म्हजो मोग करता तोच म्हज्या बापाचो मोग करतलो, आनी हांव ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी वळख दितलो. जुदासान ताका म्हणले, सायबा, तूं संवसारांक तुजी वळख देवचो न्हय, पूण आमकां दितलोय अशें तें कितें? जेजून ताका प्रतिपाळ केलो, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळतलो, आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो, आनी आमी ताचे थंय येतल्या आनी ताचे सोबे ठिकाण करतल्या. म्हजो मोग करिना तो म्हजी उतरां सांबाळिना, आनी जे उतर तुमी आयकतात ते म्हजे न्हय, पूण म्हाका पाठयला त्या बापाचे. तुमचे मदें आसतना हांवें तुमकां ह्यो गजाली सांगल्यात, पूण बाप म्हजे नांवी तुमकां शराती धाडटलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो, आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगट तुमच्या मनांत हाडटलो. सोम्याचे शुभ वर्तमान.
वाकाणे तुका क्रिस्ता. नंबर C14. देणी आमची भेटों काढता, आमची काळजां तातून घालता, आमचे मोना तू करपिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थन मागता. गोवा उंडो आल्ताराच्या दाकाचो रोस समर्पिता, आमचे सुख दुख सोड भेटयता, मानून घे म्हूण विनत करता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान स्वर्गपदवेदार देव बापाक मानतात असले हे सांगून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या नेकी पवित्रवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, बलिदानाच्या दाना सांगाती आमची मागणी तुजे मुखार चडो, अशें तुज्या देण्यान शुद्ध निर्मळ जावन व्हडा मोगाच्या गुटांनी वांटो घेवंक आमी पुर्ती जावं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. वयशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, सर्वकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो, हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची अदीक व्हडत्या दबाज्यान आमी किर्ती करची, कित्याक क्रिस्त जालो आमची पास्काची बोली. कुर्सार आपल्या बलिदाना वरवीं आदल्या यत्नाक ताणें संपूर्णाय दिली आनी आमची सोडवण करूंक आपणाकूच तुज्या हातान ओपून दिलो. तो खरो याज्ञीक, खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिले. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार सगळो लोक, सगळो संवसार उल्हासता तुजे मुखार. तशेंच सर्गीच्यो सर पदव्यो आनी देवदूतांचो दरबार तुजे वाखाणीचें गीत सांगाती थांबनासतना गायतात. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर देव, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. होसाना उत्सर्गी, सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. होसाना उत्सर्गी. सर्वेस्परा, खरोच तूं पवित्र, सगळ्या पवित्रपणाची जड. देखून दवा बरे तुज्या पवित्र आत्म्याक घालून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसाण दिलो म्हणून. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खास घेतली, तुका दिनवासून ती आपल्या शिसाण दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रगताची कास, नवे आनी सासणी कराराचे रगत, पदकांचे बक्षोनेमेच्या तुमचे पासत आनी सबारा पासत ते वारो तोले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो बूट दुसरो. सोम्या आमी हो उंडो खाता आनी कालशींतले पियेता. तितले पावटी तूं परत येवसर तुजें मरण परगट्टा. देखून सर्वेस्पराक सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता.
क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्यावर बी एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या भाग्यवान बापा आनी डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बराबर तिका प्रतिमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरेकून गेल्ल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणींचो उगडास कर आनी तुजे काकळुतीन अंतरलेल्या सोमेस्तान तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची काकूत कर म्हणून आमी मागता. अशें भाग्यवंत आमकां मरे देवाचे माये संगाती भाग्यवान सुजैतीचो पोती भाग्यवान धर्मदूत आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संता भक्ता बराबर सासणाच्या जिवितात आमकां वांटो दी आनी तांच्या संगाताक तुका वाखांच्या आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताचे सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर पदवेदार बापा सर मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रायज येवं, तुजी कुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितात सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक भरवशान अंतरलेल्या आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जे तर राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदा काळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. आमी एकमेकाक जेजूची शांती दिया. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांका पयल्या ती सगळी सुभागी. सौम्या म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण एकूच उतर मात उलय आनी तुज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. D4. आशेतां काडीस मोजे स्वादी केन्याक तुज्या राखोंक रावता दिसपटे मेळोंक मोग मोज्या आशेतां काडीस मोजे स्वादी Amen. Rakong rauta disporte merong moga moja tanela tuja rakta
जेजू काळीज मोजे कोर्सा तुझ्या म्हाका सोड इतलेच हांवें मागचे तानेला तुझ्या रोगतान जेजू काळीज मोजे कोर्सा तुझ्या म्हाका सोड इतलेच हांवें मागचे प्रार्थूया. सौर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणान तूं आमकां सासणाच्या जिविताक नवी करताय. पास्काच्या संस्काराची फळां आमचे थाय चडय आनी ह्या सोडवणीच्या खुणांची घटाय आमच्या काळजा मनान भर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. आनी सौर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. अर्घ तुका सौम्या, अर्घ तुका दोनिया, अर्घ तुका, अर्घ तुका आतां